We have suspended him and he is put under enquiry now. आनी आमकां मेडिकल रिपोर्ट आयलो की that further action will be taken if it is. Actually Kadamba म्हामंडळांत आमचे ड्रायव्हर रिक्रिएशन ना जाल्यार तांची कन्सल्टन्सी आमची चालू आसता. कावन्सिलींग म्हणटा आमी ताका. सो आमची जेन्ना ट्रेनींग सुरू आसता ड्रायव्हरांक, drivers training, because we give refresher training to the drivers, आनी त्या वेळार आमी त्या हातूंत भितर हें कावन्सिलींग जें आसा तें आमचें करता. We bring some medical doctors also for counselling these drivers. आनी इतलें करून सुद्दां तातूंतल्यान हे थोडे ड्रायव्हर आसा ते व्यसनाधीन जाल्ले आसा आनी तांकां तें हें जायना. So the action is initiated against them. आल्कोमिटरूय आतां आमी परत हाडपाचें. आमचे एक 15 वर्सां पयलीं आमी आल्कोमिटर हाडटाले. ताजे नंतर हे ड्रंकन आनी ड्रायवींग केसीस व्हडल्योश्यो नाशिल्ल्यो, सो आल्कोमिटर मातशें वापरप कमी जालें. But now again we will see that the alcometers are put on all major bus stands, so we can check. कोणी जर पॅसेंजरान ना जाल्यार आमच्या कंट्रोलराक जर दिसलें की somebody is under influence of alcohol जाल्यार we can immediately take the steps in this regards.